कुंभारजुवासान एक धक्कादायक प्रकार उजवाडाक आयला. चली इयत्ता 9क फेल जाले उपरांत पालकांनी निर्बंध घातिल्ले. ताका लागून ते तणावाखाला आशिल्ले. परिस्थितीचो फायदो घेवन ताच्याच एका फ्रेंडान कट रचलो. ताणें रोहित नावाचो फेक इंस्टाग्राम अकाउंट केलो. त्या अकाउंटा वयल्यान ती उलोवंक लागली. शांती जाय जाल्यार एक तांत्रीक बाबा आसा, तो तुका शांती दितलो, मात ताका पयशे दिवचे पडटले अशें ताका सांगलें. पैसे एकठांय करपा खातीर त्या चलयेन पिडीतेक तिच्याच घराचे भांगर चोरूंक प्रवृत्त केलें. पिडीतेन आपल्या घरांतल्या भांगर चोरून त्या चलयेक सांगिल्ल्या एड्रेसाचेर हाडून दिलें. तेन्ना इंस्टाग्राम अकाउंटा वयल्यान आपले कडेन चॅट करपी ताचेच फ्रेंड आशिल्ल्याचें लक्षांत आयलें. पिडीत दुबावीत चली तशेंच ताचो एक इश्ट रफीक शेखाक हाती कडेन धरून भांगर विकलें. भांगर विकून मेळिल्ले एकूण रकमेंतलो कांय भाग ताणें पिडीतेकूय दिलो. कांय दिसां उपरांत पिडीत चली घरांतल्यान बेपत्ता जाली. चवकशे उपरांत घरांतले 15 लाखाचे भांगराचे वस्तू ना जाल्ल्याचें लक्षांत आयलें. बेपत्ता चली दुबावीत फ्रेंडाच्या घरा सांपडली. आतां पिडीत चली आनी सांताक्रूज रावपी ताचे अल्पवयीन फ्रेंडाक अपना घरांत धाडल्यात जाल्यार भांगर विकूंक मजत करपी रफीक शेखाक अटक केल्या. रफीक पणजे रावपी. पुलीस तपास करतात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.